Development, most the development in this village is they got a peace in this village. That is one of the biggest development. Beside basic amenities, I made point that it's reached to the people of in, Nuvem constituency, road, lights, whatever. Okay, but then beside that, I did not bring a big project here. I did not made a concrete jungle here. It is basic amenities which I made to available to the people of Verna and other villages in the Nuvem constituency. The only I could talk about my biggest development is peace. There is peace in this village. There are few opponents who make misguiding the people, okay, creating problems within the families. There are few, two, three people are in this village. Now, if see, their wings been cut off. Now, if they again they start now this election, they come out only in election time. Otherwise, my service to the people of Nuvem constituency is always there, and I keep on moving every week in my constituency, every village. Therefore, this attachment with my people from my constituency is there, and therefore, you can see the 200 odd people behind my. So this is my development. I don't have here my sarpanch is here, Mr. Emilian Costanz. So this is he's the head of the village. So this is what I want. हे मुगे डेव्हलपमेंट चोयन आनी लोक म्हजे बारा आहा तो चोयन म्हाका काँग्रेसान एक welcome दिलो, काँग्रेसा यो म्हूण इन्विटेशन दिलें, काँग्रेसान जॉयन जाव आनी काँग्रेस पार्टीचे हे इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर म्हूण. हांव जिला जिखिल्ले त्या दोणा हांवें डिक्लेअर केलोलें हांव इंडिपेंडंट बसता म्हूण. मागीर इल्ले हे जात्रेक म्हाका काँग्रेसान आमगे न्यू प्रेजिडेंट जालो बाब लुईझीन फालेर, हेणें म्हाका एक इनवायट केलो, यो काँग्रेसा यो आनी काँग्रेसा पार्टी पासत काम कर पार्टीचेर आनी आमी तुका काँग्रेस टिकेट दितले म्हूण. आनी ही काँग्रेस टिकेट म्हाका लुईझनान एक प्रॉमीस केलोली, तेणें आपल्यागे उतर राखिल्लें आनी ही जगोवन म्हाका टिकेट दिली. आनी हे काँग्रेसाचे हांव आज इलेक्शन हांवें चिंतून हांव हेजे काँग्रेसाचे बसता म्हूण, पूण म्हाका एक बरी संदी मेळ्ळी एक बरी पार्टी रावन हे लोकांक सेवा करपाक. आयज आमगे एक कॉन्स्टिट्युएन्सी चोयली जाल्यार चड करून बेतालबाती, माजोर्दा, उतोर्दा ही 15 वर्सां जालीं हिंगा एमएलए जाले, मिनिस्टर जाले, पूण काँग्रेस नासलोली. आज हांव हावस टू हावस भोंवलां न्हू हिंगा बेतालबाती, बेतालबाती अजून पावलो ना, माजोर्दा, उतोर्दा लोक रावता एक चेंज करपाक, काँग्रेस पार्टी हाडपाक. आनी तांकां तेंगेली जायते सजेशन आहाय, जायते काम करपाचें. भोंवल्याय ते भाशेन तांकां बाड्यार रस्ते नाय. म्हाका सॉरी दिसता सारकें हे लोकां चोयले जाल्यार हे रस्ते नाय. ते ते मिनिस्टर जाले, व्हड व्हड मिनिस्टर जाले, पयलीं चर्चील आसलो हिंगा, मागीर मिकी जालो, पूण हे डेव्हलपमेंट म्हणटा तें कांयच ना. एक कॉन्स्टिट्युएन्सी आयज लोक हॅप्पी आहा एक न्यू कॅन्डिडेट येता म्हूण.